हॅलो एवरीवन अँड वेलकम बॅक अगेन. गूड मॉर्निंग तर जाल्ली आसा, बट सद्दां भशेन गूड मॉर्निंग जावंकूच ना. बिकॉज आयज न्हू बेडा वयल्यान उठपाक तितलोच वाज येतालो. बट कशे बशे उठले बिकॉज बाबूक स्कुलांकूय धाडूंक जाय आसलो, घोवाक कामाकूय वचोंक जाय आसलें आनी म्हाकाय कामाक वचोंक जाय आसलें. बट एट दी एंड न्हू कशे बशे स्वताक हांवें प्रिपेर केलें आनी बेडा वयल्यान उठोन ही सगळीं कामां करपाक घेतले. आयज चड कितें नाश्ता करपाची एक्चुली गरज नासली बिकॉज कालचें जें हांवें तांतयाचें जें चिली टायप केल्ली न्हू ती बीन आहली. जस्ट चपाती बीन करूंक जाय आहले, तेका लागून आनी आळस येताली. अशें म्हणटात न्हू ऑलरेडी कितें तरी प्रिपेर्ड आसा जाल्यार आमकां स्वताक रेडी करना फुडलीं कामां करपाक. सो हे भशेन सगळें किचनांतलें वायंड अप करून रेडी जातालें. किचनाचें वायंड अप केलें. आयज हो ड्रेस खूब जाणांगेर हळदी कुकूम बीन आहलो, बट आमकां सुतक आसल्या कारणान न्हू वचोंकूच मेळोंक ना. बट तांच्यांनी म्हाका व्हान धाडून दिलो. अँड एक मजा आसता न्हू सगळें लायक न्हेसोन बीन आमी एकमेकागेर बीन वयता. बट अनलकिली वचपाक मेळना. डार्क लाव म्हाका डार्क घातले म्हणटकूच लिपस्टीक चड करून जेन्ना बीन हांव कपडे डार्क घालता तेन्ना लिपस्टीक लायटूच लायता. So these are the things which I commonly wear whenever I go to my work. आणि आता न्हू ह्या दिसांनी मोबायलाची मेमरी सारकी फूल जायत आसा. सो म्हाका न्हू जायते विडियोज म्हाका डिलीट करचे पडटा. आनी आयज दनपारां येवन म्हाका आराम ना बिकॉज जेवण सगळें करपाचें आसा. आतां कांयच करूंक ना. जस्ट बाबूक रेडी केलो आनी परतून बेडाचेर येवन न्हिदलेलें हांव. सो आतां कामाक वयता आनी कामा वयल्यान येवन मागीर मेळटा तुमकां. येता आसतना नुस्तें हाडूंक जाय आनी जेवण करूंक जाय. हॅलो, कामा वयल्यान येयलें आनी येता आसतना नुस्तें हाडलें. नुस्तें 50चे ताल्ले हाडले आनी 300 रुपयाचे 512 पोस्तां सांगतालीं. कसली ती हेजी मोडसो आनी 300चीच घेतली हांवें 10 करून. म्हटल्यार हे ते बार्गेनींग मातशें करपाकूच जाय न्हू आमी बायलांनी. सो 300चो मोडसो आनी 50चे ताल्ले. आतां म्हाका जेवण करूंक जाय आनी आतां ऑलमोस्ट 12:45 सुमार येयलां हांव. फ्रेशन अप बीन जाता म्हणसर मातशी 10-15 मिनटां जालीं. बसलें मातशें बिकॉज मान न्हू सॉलीड दुखता. खबर ना कित्याक सूज येयल्ल्या भशेन जाली. न्हिदता आसतना उशें घेवंक ना नाल्यार कितें तरी इशू जालो आसतलो. आनी आतां हांव रांदपाक स्टार्ट करता बिकॉज जेवणाक तर दोगूय जाण येतले. पयलीं शीत लायता आनी फीश मॅरिनेट करून दवरता आनी फटाफट आमट तीख कडी करता ताल्ल्यांची. बट ताज्या पयलीं ताल्ले म्हाका उजरावंक जाय. ओके, चलो लेट्स स्टार्ट. आयज सकाळीं कांयच करूंक ना आनी येता आसतना इतलें नुस्तें हाडून न्हू मागीर हे सगळें कामां करपाक घेतलीं. एक फावटी दिसता सकाळीं करून गेल्लेंच बरें की मागीर कामा वयल्यान येतकूच मातशें सुशेगाद बसोंक तरी मेळटा. बट जितलें बीन हांव सकाळीं काम करता न्हू तितली इतली गडबड जाता लायक खंय ना खंय मिस्टेक जाता. एक तर मीठ चड पडटा नाल्यार मिठूच घालिना, चड शिजता, मागीर वांटपूच वांटन जायना सारकें, अशें खूब कितें. सो आतांच्यान हांवें डिसायड केल्लें की मॉर्निंग सेशन जो आसता मॉर्निंगाचें काम मॉर्निंग टायमारूच करपाचें, दनपारचें आसा तें दनपारच्याकूच दवरपाचें म्हणून. सो आयज न्हू खंय आमी स्कुलाक हांव वयता न्हू थंय एक जस्ट फिशरमॅन येयल्लो दाराचेर. मागीर ताज्या फुड्यान हांवें हो मोडसो घेतलो. एक्चुली वांटो 512 पोस्तां सांगतालो तो. बट बार्गेनींग बीन मातशें करून न्हू कितली घेतली 300ची हांवें 10 पोस्तां मागून घेतली एंड 50चे ताल्ले. म्हटल्यार हेजे भाशेन कितें तरी आमट तीख करपाचें म्हणून. आनी घरान येवन पळयतकूच न्हू म्हटल्यार एक फावटी न्हू अशी मिस्टेक्स जातात. म्हाज्याच कडल्यान न्हू तुमच्याय कडल्यान जातात आसतली ऑर आय डोंट नो. हांवूच अशें करता बिकॉज जायते दीस पयलीं न्हू लेपे हांवें घेतलेले आनी ते डिपान आहले बरें मॅरिनेट बीन करून दवरलेले डिपाचेर. एंड हांवें न्हू ह्या दिसांनी पळोवंकूच ना की ऑलरेडी म्हाज्या फुड्यान लेपे आसा म्हणून, फीश आसा म्हणून. आनी 2 दीस हांव फक्त दोगांयक तांतयां भाजून दितालें. मागीर इतलें मनान येयलें लायक रोस आसतना न्हू लेप्याचें बरें अशें फ्राय बीन अशें केल्लें तोंडाक बीन लायता आसतना न्हू जेवण आनी मातशें बरें पोटान वयता. बट हांवें डीप फ्रीज न्हू ओपनूच करून पळोवंक ना. आनी आयज जेन्ना हांव पळोवपाक लागलें म्हटल्यार ओपन केलो तेन्ना म्हाका डबो दिसलो की ऑलरेडी फीश तातूंत आसा. म्हणून टायम आनी काडूंक ना मागीर तेंय भाजपाक घेतलें. मूड पळयात म्हाजो. एक्चुली न्हू आतां ऑयलची बॉटल रिफील करता आसतना फूल ऑयल सकयल शेणलें. पॅकेट जेन्ना मार्केटांतल्यानूच हाडलेलें न्हू तेन्ना फुटलेलें आसलें. आनी हांवें कितें केलें सेपरेट एक म्हाजो म्हटल्यार
एक डबो आसा तातूंत दवरले, बट आतां काडटा आसतना विसरले की ते पॅकेट फुटलेले आसा आनी आतां सगळ्यावर ऑयल जालें. सो ते एक आतां म्हाका काम पडलेलें आसा. सगळ्यावर ऑयल म्हटल्यार आयदनाचो सोप आसता न्हू घासपाचो, तेतून ऑयल पडले आनी भानशिऱ्यांक बी. सो पुसपाकूय चान्स ना म्हाका आनी धुवपाकूय चान्स ना. अशें जाता कामा वयल्यान येतकूच न्हू ही गडबड आसता. आनी आतां देड जाली, फक्त अर्दवर आसा म्हाज्या फुड्यान. जेवण सगळें करूंक जाय आनी हे दोगूय येतले आनी म्हणटले आपणाक भूक लागली म्हणून. एक वाटेन उदकूय उखळ्ळें, शीत घालता. हांगा सगळ्यावर तेल वतलें, बट आतां तें हांव सगळें कांय घेवन बसचें ना बिकॉज मागीर जेवण लेट जातलें म्हजें. सो फटाफट आतां शीत लायता, वाळोन लायता आनी मागीर सगळें जेवण जातकच हें वायंड अप करून घेता. सगळें चिकट जाल्लेलें आसा. आयज न्हू हांगा जालें अशें की म्हटल्यार जेवणाची गडबड आसली आनी दोनूय बॉटलीन पळयता जाल्यार ऑयल म्हाजें काबार जाल्लें आनी ऑलरेडी सनरिचची 2 पॅकेटां म्हाज्या डब्यान आहले. बट म्हाका उगडास ना की हांवें जी ऑयल पॅकेटां हाडली न्हू ते बाजार आमी भरता आसतना खंय तरी आमच्या कडल्यान ऑर ट्रॅव्हलिंग करता आसतना नाल्यार पयलींच फुटलेली बीन आसली ती म्हाका कांयच खबर ना. आनी तें पॅकेट काडून हांव रिफील करता आसतना हातींतल्यानूच स्लीप जावन पॅकेट म्हाज्या हातींतल्यान पडलें आनी सगळ्या भर ऑयल जाल्लें. आनी नुस्तें जाता म्हणसर न्हू फीश जें आसा ताल्ले आसा ते उजरावन दवरता बिकॉज हुमण करूंक जाय, कडी करूंक जाय म्हाका. विंडो मातशी बंद करता आनी ताल्ले सुटी करपाक बसता. सो एक वाटेन शीत लायिल्लें, दुसऱ्या वाटेन म्हाजें फ्राय बीन चालूच आसलें. मोडसो हांवें फ्राय करून दवरलो, ऑलरेडी मॅरिनेट बीन येयले तेंच केल्लें हांवें. आनी हे मोडसो बीन सगळो फ्राय जातकूच थोडीशी पोस्तां फ्राय केली आनी थोडीशी डिपान दवरली. होपफुली ती 1-2 दिसांनी मागीर उगडास येयल्या पुरो अशें हांव म्हणटा. आनी मागीर नुस्तें जें ताल्लें आसा पळय तें उजरोवपाक घेतलें आनी एक वाटेन वांटणूय वांटून घेतलेलें आनी वांटणान जें कितें जगभराचे पदार्थ म्हटल्यार इन्ग्रिडियंट्स जाय ते बीन सगळे घातलेले आनी हुमण म्हटल्यार आतां फोडणीक मारया. ना फोडणीक मारूंक ना, तेल कांदो बीन कांय घालूंक ना, डायरेक्ट हांवें घेतलो बिकॉज आतां न्हू हे टायमार ऑलरेडी म्हाजो चेडो घरान पावल्लो आनी ताका जेन्ना फिशाचो वास येता न्हू तेन्ना ताका अलग लेवलची भूक लागता. सो तो सारको किचनान येवन म्हाका सतोवपाक लागलो की मम्मा भूक लागली. लायफ इतली इजी नासता. कामा वयल्यान येतकूच न्हू इतली गडबड आसता, कितलें तें प्रिपॅरेशन हांव करूं बट ही म्हाजी गडबड न्हू आयचीच न्हू सदांचीच आसता. फाटल्या दिसांनी व्हिडिओ हांव तुमकां स्लो एंड स्टेडी दाखयतालें बट आतां जें आसा पळय तें रियल आसा, खरेंच सांगता तुमकां. जेवण जालें, जेवण व्हरता हॉलान आनी बसून जेवता आमी. ओके पोट भरून जेवलें, मनसोक्त जेवलें आनी घोव सारको खूश आसलो बिकॉज सकाळीच ताणें टॉपीक काडलेलो की येता आसतना मातशें इसवण बीन बरें कितें नुस्तें हाड मुगो, मोड मुगो पयशे म्हणून. बट लकिली न्हू फिशरमॅन सारको आयज दारार मेळ्ळ्या कारणान मोडसो मेळ्ळो आनी म्हटलें चल ताजेय मन आनी नाराज नाका म्हणून 300चो मोडसो हाडून ताका खावयलो. तेणें हॅप्पिली जेवण जेवलो आनी बाबूय जेवलो, हांवूय जेवलें. बट आमचें कितें कामां हांगा काबार जायना. मागीर जितलें कितें ऑयल फूल वॉटेच्यार आहलें न्हू तें बीन सगळें म्हाका पुसून काडून घेवपाचेंच आहलें. ताका लागून फर्स्ट जाता तितली सगळीं आयदनां वायंड अप केली आनी सायड बाय सायड बरें म्हटल्यार वीम सोप घेवन सगळें वॉटर बीन क्लीन करून घेतलो बिकॉज मागीर ऑयलीनच आनी नाका आनी कपड्याचेर बीन न्हू फूल म्हटल्यार जो हांव स्पंज यूज करता पुसपाक बीन तो बीन फूल ऑयली जाल्लो आनी हात इतले चिकट लागताले आनी ताका लागून न्हू सगळें धुवन पुसून बीन घेतलो. आनी देन मागीर म्हटलें की शेगडी आतां मातशी क्लीन करयातूच म्हणून ताका लागून शेगडी बीन आहली न्हू ताजेर फूल आयदनां बीन काडून तो बीन बरो घासून घेवन आनी जी म्हाजी डेटॉलची स्प्रे आसा जेतून हांवें उदकान डेटॉल घातलेलें आसा तें मातशें स्प्रे करून बरे भशेन पुसून घेतलें. आतां अशें दिसता की एक फावटी सकाळीच काम करून गेल्लें बरें बट खरेंच सांगता गायज तशें जायना. सकाळचें जें हांव रांदून वयता न्हू दनपारचें तितलें गरम मेळना तेन्ना ती टेस्ट नासता. बट आतां जरी आमकां न्हू अर्द वर लेट जालो जेवपाक आमी 2 एक्चुली बसता 2 सवा 2 म्हटल्यार आमी बसता बट आयज सारकें 2:30 जाली. बट म्हटल्यार जेवण अशें लायक गरम मेळ्ळ्या कारणान न्हू जेवणूय बरें केलें पोटान आनी बरें दिसलें आनी बरेंय लागलें. म्हणटात न्हू गडबडीन जेवण केल्लें रुचीक लागता त्याच भाशेन आयची गजाल जाली. सगळें वायंड अप जालें, जेवली आनी खंय तरी आतां सुशेग. कितलें ऑयल पडोन जो किचन मॅस जाल्लो न्हू तो सगळो क्लीन केलो. आतां कांय ना, आतां अशें न्हिदतलें हांव आनी मागीर सांजचें डायरेक्ट संक उठप. हांगा कोणाक मारो चितो कापून नाल्यार उबो आडवो कितेंय करूं, खंय उजो लागो कितेंय जावं बट म्हाका 3 नाल्यार 2 वरांची झॅम जाय नाजाल्यार सांजची म्हाजी तकली दुखता. सो सगळें म्हाजें वायंड अप जाल्लें आसा, जेवण बीन सगळ्यांचें जाल्लें. बाबू आतां मातसो खेळटा
मागीर टी व्ही पळयतलो हांव रुमान वचून न्हिदता. हांगा हे पळय काम चालू आसा, खटा चालू आसा. हे पळय तुमी पळोवंक शकता. हे पळय हांगा तेंचें काम चालू आसा. ओके हे आसतातूच आतां न्हिदता. ओके आनी हो ब्लॉग हांगाच एंड करता. सो अजूनही कोणी सबस्क्राईब करूंक ना जाल्यार प्लीज सबस्क्राईब करा. सो फाल्यां परतून मेळया एका न्यू ब्लॉगान. टिल देन बाय, सी यू, टेक केअर अँड थँक्स फॉर वॉचिंग.